समील बाब हालींच्या दिसांनी तुका खबर आहा जो कारापूर प्रोटेस्ट चलता पळय तो आनी ते 100 दीस जेन्ना कंप्लीट जाले पळय ते जंतर मंतरार गेले. जंतर मंतरार वचून तेणी थंयसर प्रोटेस्ट केलो आनी तांकां बरी पब्लिसिटी मेवली. तर जे ते हायलायट करूंक जाय नॅशनल लेवलाचेर तांकां मेवलें. मागीर हे BJPचे लिडर आहा तेणी कॉमेंट करपाक लागले की थिंगा पॉलिटिक्स केलें, गोंयचें नांव घाण केलें म्हण तेणी, गोंयचें नांव पाड घालें म्हणून. तर हें करप स्टेटमेंट करप कितले पासून सारकें पळयतात? गोंयचो तांचो BJPचो अध्यक्ष बाब दामू नायक हांणी जो स्टेटमेंट केलो की कारापूर सरवणाचे जे प्रोटेस्टर तांच्यांनी जंतर मंतर वचून आपले गांवचें अस्तित्व राखपा खातीर प्रोटेस्ट केलो, ताजेर जो तेणी स्टेटमेंट केलो न्ही, म्हाका दिसता ही तेंची मानसिकता. म्हणजे ज्या वेळार सत्तेचो माज मस्तकाक मारता न्ही आनी मस्तकाक मारल्या नंतर लोक भावना म्हणटा पळय ती तांकां सजमना. तेजें म्हाका दिसता हें उदाहरण दामू नायक आज BJPचो अध्यक्ष. तो कदाचित समजता आसतलो BJP म्हणजे गोंय म्हणून. BJP म्हणजे गोंय न्हू, गोंय म्हणजे गोंयकार. हे प्रत्येक गोंयकाराचें गोंय, हे BJPचें गोंय न्ही. तुमकां कदाचित दिसता आसलें की तुमी सत्तेर आहा म्हणजे तुमी गोंय विकतें घेतलें. सो तें म्हाका दिसता तुतूंच्यान म्हाका दिसता भ्रमांच्यान मातसो पयस वच आनी गोंयांत कितें चलना तें पळय. तुका जर धमक आसा एक गोंयकार म्हणून जर तूं समजता जाल्यार थंय तूं एक 100 दीस एक दीस तूं तेंची खबर कित्याक घेवन वचना? तूं BJPचो अध्यक्ष जरी जालो जाल्यार तुज्या मदीं तर गोंयकारपण आसलें आनी गोंयचें तर अस्तित्वाचें तर तुका पडलेलें आसलें जाल्यार खंय तरी तूं एक दीस वचून तेंची विचारपूस करची आसली. एक दीस तुवें विचारपूस करुना तेंची. ते बहुजन समाजाचे लोक थंय बावडी जाणटी बायलां आमची माता भगिनी थंय बसल्या गेली 100 दीस जाली. तांकां हांगा न्याय मेळना म्हणून ते दिल्ली गेले. आनी तुमी जर आज म्हणटा की ते दिल्ली गेल्या नंतर तर हांगा गोंयचें नांव पाड करता, जाल्यार गोंयचें नांव पाड केलां ह्या सरकारान, ह्या BJP सरकारान. गोंय आमचें सुंदर शोबीत गोंय आसलें, एक कॉम्युनल हार्मनी म्हणून जगभर प्रसिद्ध आसलेलें गोंय. आज गोंयचें नांव पाड कोणी केलां? आज ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशन म्हणून गोंय आसलें, खंय उरलां ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशन? आज गोंयांत ज्यो केसीस जाता, तूं म्हाका दिसता खंय तरी आमची ड्रग्साच्यो केसीस, मागीर मर्डर केसीस, अटेम्प्ट टू मर्डर केस, डकैती केसीस जाता, हेजी संपूर्ण जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा. म्हणजे BJPन गोंयचें नांव पाड घातलां. तांचेर तांकां उगीच बोट दाखोवनाका. ते आपल्या गांवच्या अस्तित्वाक लढटा, आपल्या गोंयच्या येणाऱ्या पिढी खातीर गोंय साल्वार करपाक लढटा आनी तांकां सलाम करपाचो आमी. तर समील बाबा तेणी एक हें जालें स्टेटमेंट जालो की पॉलिटिक्स करता म्हणून. आनी ज्यो पार्टी आहा, आम आदमी पार्टी जावं काँग्रेस पार्टी, खास करून तुमच्या पक्षाचें नांव घेतलेलें आहा की तुमी फंडींग करता तांकां म्हणून, म्हणजे हें हेंच्या अगेन्स्ट करपाक कितले पासून सारकें दिसता तुका? म्हाका दिसता काही मनशाची मानसिकतेन म्हाका दिसता मेंटल बॅलन्स जेन्ना मनशाचें हालता न्ही तेन्ना मनीस मागीर कितेंय उलयता. अरे गोंयच्या इतिहासान खुबशे प्रोटेस्ट जाले आनी जेन्ना काँग्रेस सरकार जेन्ना आसलो तेन्नाय खूब प्रोटेस्ट जाले. पूण त्या प्रोटेस्टाक लोकां बरोबर BJP रावले. म्हणजे हेजो अर्थ की त्या वेळार BJPन ते प्रोटेस्ट स्पॉन्सर केल्ले अशें जावं शकता? लोक आयज आपले गोंयचें अस्तित्व साल्वार करपाक फुडें सरलेले आहा. हांव तुमकां परत सांगता की ज्या वेळार काँग्रेस पक्षाचें सरकार आसलें त्या वेळार जे प्रोटेस्ट जाले त्या वेळार इमिजिएटली काँग्रेस सरकारान त्या वेळार लोकांच्या भावनेचो मान सन्मान दवरून जें कितें लोकांक जाय तें केलें. पण आज तुमी पळयता की गोंयच्या इतिहासांतल्यान आज तुमी 100 दीस प्रोटेस्ट तुमी दाखोवचो खंय जालो तो? हे सरकाराची अपयश. हो कंप्लीट फेलियर गव्हर्मेंट. हो सरकार लोकांचो न्हय. हो सरकार क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसा पळय, हो सरकार आज चलयता कोण? भायली बिल्डर लॉबी आनी हे जे कॅजिनो लॉबी, हेंच्या फुडें हो सरकार नतमस्तक जाला. हे दामू नायकान समजून घेवपाची गरज आसा. समील बाबा आमी पळयता न्हू, म्हाज्या हितून जाल्यार म्हाजें वय आहा पळय तितून जाल्यार हांवें केन्ना पळोवंक ना एक सरकार सारको इतलो एका प्रोजेक्टाक सपोर्ट करता. म्हणजे एक अभिनंदन लोधा जो प्रोजेक्ट आहा हेज्या फाटल्यान तेणी आपली आख्खी फूल मशिनरी कशी दिता सपोर्ट करपाक, हें केन्ना जावंक ना आनी केन्ना पळोवंक ना. हांवें जाल्यार म्हाज्या हितून तरी पळोवंकूच ना. तर इतलो कित्याक तांकां सपोर्ट करप? जेन्ना गांवचें अस्तित्व ना जाता, जेन्ना गांवचें पळय तें गांवपण ना जाता आनी ताका लागून आयज लोक रस्त्यार बसलेले आहा. म्हणजे तांकां सोडून आपल्या त्या गोंयकारांक सोडून एका भायल्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करप कितलें? म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान अशें पयलेच खेप जाता की सरकार हो लोकविरोधी सरकार
वो सरकार म्हाका दिसता हे जे कॅजिनो लॉबी तांकां शरण गेला आनी हे जी बिल्डर लॉबी भायली आसा पळय तांकां शरण गेला हें सिद्ध जाता. कारण आज आमी पळयता की कारापूर सरवणाचो प्रोटेस्ट त्याचे बरोबर आमचे गोंयभर वेगळे वेगळे प्रोटेस्ट चालू आसा. पूण कारापूर सरवणाचो प्रोटेस्टान जो खास करून थंय कदाचित तुमी पळयत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी खुबश्या जाणांनी उलयल्ल्यो आसा. थंय मुख्यमंत्री एक 5 मिनटाच्या वाटेर मुख्यमंत्री रावता. खंय गेलो तुमचो मुख्यमंत्री? आज जे कारापूर सरवणाचे लोक दिल्ली तांकां जंतर मंतर वचचे पडले ती ताजें कारण कितें की तुमचो मुख्यमंत्री थंय 5 मिनटाच्या वाटेर रावता तो सुद्दां येवंक शकलो ना. म्हणजे मुख्यमंत्र्याक आपली खुर्ची म्हत्वाची जाल्या. कारण ती प्रॉपर्टी जी आसा ती विश्वजीत राणेन विकलेली आसा अभिनंदन लोधाक. आनी ते विकता आसतना सगळे संपूर्ण म्हाका दिसता खुबश्यो इलिगलिटीज म्हाका दिसता वेळोवेळी खुबश्या जाणांनी सांगलेल्यो आसा. पूण अशा परिस्थितीन आज म्हाका दिसता सरकाराक तांचो प्रामुख्यान उद्देश जो आसा पळय तो पयशे. तांकां पयशे हे श्रेश्ठ जाल्ले आसा. गोंय भुमी आज तुमी पळयता की गोंयचें अस्तित्व ऑलमोस्ट काबार जावपाचें मार्गार आसा आनी ह्या सरकाराक तें कांयच पडलेलें ना. म्हणूनच आज लोक रस्त्यार येवन आपलें खंय तरी गोंयचें अस्तित्व गांवचें अस्तित्व सांबाळपाक फुडें सरलेलें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की जें सरकार हें BJP सरकार चलता तेजी एक्सपायरी डेट आमच्या प्रदेश अध्यक्षान आमच्या गोवा प्रदेश कमिटीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकरान ऑलरेडी सांगलेली आसा. सो 6 म्हयन्याची एक्सपायरी. सो तो एक्सपायरी लागीं पावतूच खंय कोण तरी फडफडटा की कितें तरी आतां हातूंतल्यान आपूण कसो तरी भायर सरतलो. पूण तें शक्य जावचें ना. तांकां लोकांनी विचार केल्लो आसा ठामपणे की हांकां घरा धाडपाचें. कारण गोंय तर साल्वार करतलें बुडतलें गोंयचें अस्तित्व जाल्यार ह्या BJP सरकाराक घरा धाडचें पडटलें आनी लोकांनी थरयल्लें आसा.